थोडे पटी हांगा इतले पटी एक पटी न्ही म्हाका बेजाराची गजाल हीच कितले पटी वस्तूरेचो भाग घेतला जाल्यार तांची तोंडां परत जळनात जाल्यार म्हाका कळना कोणा कडेन कितें हांगा येतानाच कळटा बाबा कित्याक तें ती कशी आसूं दीत कोण संवसारी म्हणीत कशी आसूं दीत पूण तूं तिमोथीक सांपावल म्हणटा न्ही आनी तूं देवाच्या मनशा म्हणून तिमोथी 1 Timothy chapter 6 verse 11 पूण तूं देवाच्या मनशा भल्या न्ही देवाचो मनीस म्हळ्यार देवाक वळखलो मनीस देवाक मानवाल्लो मनीस देवाचो मोग करचो मनीस देवाचे उतार पाळचो मनीस आनी तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाठ कर खंयच्या संगतींक पाठ करचे खंयच्या वयर बरयलां थंय वयर बरयलें ना 7व्या वळींत तावन येताना कांयच हाडूंक ना वेताना कांयच दुडवासो मोगस वायटाचे ती वळ थंय तावन वाचता ताळी ह्या संगतींक तुवें पाठ करीचे म्हणलो ऐका 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 9 आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता नाही कांयच व्हरूंक शकना तर खावंक आसा जेवंक आसा नेसोंक आसा पांघरूंक आसा आसत रावंक बिडार आसा तर आमी दादोशीस सय पूण ग्रेस्त जावंक आशेता देखून हाका पाठ कर ग्रेस काय पाठ कर आनी ताळण्यांक पाठ कर पासांक म्हळ्यार दुस्मानाच्या हातांत आनी नश्ट्यांच्या हातांत पडना अशें थंय पयसर पिश्या आनी लुकसाण हाडटले वंदोन्यांक वडण्यांक आशेक पयसर कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचे मूळ आतां दुडू आसा जाल्यार मागीर तुमकां वाटो उक्त्यो जातात पळोवंक आयकूंक खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक मात्र न्ही हांगा थंय भोवंक दुडू आसा मोगस वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे आनी ही आशा तुका आसा जाल्यार पळया तुमी ऑनलायनीर इतलो आशा उब जाल्या जायत्यांक ही आशा उब जाल्या देखून बावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत आनी आपली खालसां साबार कश्ट आनी ती संतोष बरीच आसात म्हूण चिंतात गे 24 hours मोबायलार आसले संतोशांत आसात गे शांती समाधान आसा गे एक पळयलें आपणाक संतोष ना आनीक सोदतात तांतूय संतोष ना सोदता वय की न्ही पळया एक पळयलें तांतूं संतोष ना ताजे उपरांत एक केल्लें संतोष ना परतून एक नसल्लें हांव सांगता वय की न्ही म्हण सगळ्यांक चिंतून पळया ही आशा आसले भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान देखून सांगलें ही आशा संवसाराची आशा कुडीक संबंदली आशा ह्या जिवाक संबंदली आशा ह्या तुज्या आत्म्याच्यो गर्वाच्यो अहंकाराच्यो आशा आज आमचें जिवीत विबाडटात